आणि आम्ही चिवलकारा जाता पुढे या पुढे पुढे डबली वाटीक धाड बरोबर आसा तुम्ही आमी दिवं ना कित्याक आमकां पळय तितून मरे म्हजें नांव मेघश्याम मडगांवकर हांव सडये शिवोली मायणा म्हणटा थंय रावता आमच्या फाटल्यान पळय शेत जाल्यार तुमकां दिसतलें ही सगळी शेतां आमची ऑलमोस्ट सडये शिवोली मायणा 3 माड हेंचीच आसा आनी चडशें म्हाजें शेत चड आसा ह्या हितून तेन्ना आमकां हे पावस पडल्या कारणान आमकां ही शेतां ही करूंक मेळना आतां जाली 7-8 वर्सां जाली अशेंच आमकां हे शेताचो त्रास जाता आनी दुसरी गोश्ट हांगासर ही पाड सांडलेली शेतां आहा पळय ती तुमकां दिसतली ती एकाच कारणाक लागून पाड उरल्या ही जी घरां बांदलेली आसा त्या घरांक लागून हांगासर ही सगळी शेतां पाड उरल्या कित्याक आतां 4 वर्सां जालीं आमी हांगासर हार्वेस्टर हाडटा कोण ना कोण तरी आमकां हार्वेस्टर दिता हें करपाक शेत आमचें हें करपा खातीर हार्वेस्टिंग करपाक ते गेल्या आतां 2-3 वर्सां जालीं एकाच फावटी नो हार्वेस्टर शिरकाले एक हाडलो तो शिरकालो म्हणून दुसरो हाडलो त्याच्या पयलीं हांवें 3 हार्वेस्टर हांवें म्हाज्या स्वताच्या जेसीबीन ओडून काडले बरो लांब हें घालून केबल घालून तरी त्याच्या उपरांत तीन परत नो हार्वेस्टर शिरकाले ते म्हाजे कडेन जायना जालें लास्टाक तरी आसतना तेंच्यांनी बरें कशें तरी काडून ते उरलेली शेतां हार्वेस्टिंग करचें सोडून ते तशेंच गेले कित्याक तांकां भरपूर त्रास जालो एटलिस्ट तांकां 4-5 दीस कितें तरी लागले ते मशिनां काडपाक वयर ते जालें ना तेंचे कडेन लास्टाक शेवटी तेंचे कशें तरी यश येवन तेंच्यांनी काडले गेल्या आतां तेच्या उपरांत आनीक एकदां 5 हार्वेस्टर शिरकाले अशेंच ते इतलेच एरियेक पण ते बीन तांकां तशेंच हेल्प करून हांवें तांकां काडून दिले तेंच्यांनी काडले ते परत तशेंच गेल्या वर्सा हांगासर ह्या हितून 4 हार्वेस्टर शिरकाले ते कशें तरी हांवें म्हाज्या जेसीबीन हांवें तांकां केबल घालून तो कसो तरी हें करून काडून हांवें तांकां काडून दिल्या उपरांत ते परत तशेंच सांडले आनी गेले लास्टाक तांकां हातीन ते लुवन भात वयर काडचें पडलें हांगासर काडून हाडून तेंच्यांनी हांगा सुद्दां शिरकाले ह्या हितून सुद्दां हांगा हय ह्या हितूनच शिरकाल्ले ते कशें तरी आमी तांकां हेल्प करून काडून तांकां दिले पण हे वर्साच्या वर्सा तर अशेंच जाय आमकां आमचे शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सी MLA रिलायला लोबो ही आमकां परस्पर हेल्प करता ना न्हू पण आमी पडटा शिवोलेक आनी ही एरिया जितली आसा पळय ही सगळी कोलवाळे एरिया ते कोलवाळे एरियाक आसल्या कारणान आमकां कोणाचो हेचो सपोर्ट मेळना कोणाचो लोकल आमदाराचो आमकां सपोर्ट मेळना कित्याक आमी शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा निळकंठ हाळणकराक आमचे MLA तेन्ना तेणी सांगलें आमकां आपूण करून दिता म्हणून एक तेणी केले आमचेर उपकार केले की आमकां व्हाळ मातसो एक फावटी नितळ करून दिलो क्लीन करून दिलो तो परत आतां 4 वर्सां जालीं तो व्हाळ आतां परत पुरोन हें जाल्लो आहा उदक फ्लो जायना तेन्ना हो व्हाळ हांगसून आसा तो सारको करसवाड्या हेचे कडेन पावल्लो आहा झरी कडेन ते झरी कडसून तो हांगसून ते स्क्रॅप जाले आहात पळय ते सगळे डॅब्रेज कितें हें कचरो बिचरो सगळो ते व्हाळान सोडटात आनी तो थंय चॉकअप जाल्ल्या कारणान हांगासर सगळें उदक भरोन रावता म्हाजे कडेन म्हाका एक आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन सरकारा कडेन आनी प्रमोद सावंता कडेन आमचो CM हेचे कडेन एक रिक्वेस्ट करपाचें आहा की आमकां मातसो हो हेल्प करून आमकां मातशें हितूनसून मातशी मुक्तता दिवची कित्याक आमकां फुडें आनीक नाल्यार आमचें फ्युचर अशेंच हें जातलें पिड्यार जातलें आमकां शेतकार म्हणटा हे कोण उरचे ना गोंयकार आतांच आमकां इतले त्रास जाल्ल्या आमच्या जाणट्यांनी आमकां ही जागा आमकां सांबाळून दवरलेली आहा ह्या फुडें आमकां तशीच दवरपाक जाय भुरगे आमच्या फाटल्यान भुरगे आहा भुरग्यांकूय ते हें करूंक जाय आमी आमचो CM बाब म्हणटा तुमी हें करा शेतां करा आमच्या गोंयकारांनी शेतां करूंक जाय हें मानता आमी शेतकारांक आमकां खुबसो प्रोत्साहन दिल्लो आहा ना न्हू पण अशे तर अडचणी येत जाल्यार आमचे कडेन फुडें आमकां कांय करूंक मेळचें ना इतलें आनी दुसरी गोश्ट हेंचेर ही आतां इलिगल कंस्ट्रक्शनां केल्लीं आहा पळय शेतान कल्टिवेटेड एरियान हेंच्यांनी जी शेतां केल्लीं आसा तेंचेर कितें तरी एक्शन जावंक जाय कारण गेल्या वर्सा जुलयान
जेन्ना म्हापसा बोडगेश्वराच्या हेतून हॉलान थंयसर निलेश काब्रालान MLA निलेश काब्रालान जनता दरबार घेतलेली. त्या जनता दरबाराक हांवें तांकां एक क्वेश्चन केल्लो, अशी ह्या आमकां अशे त्रास जाता, हे हेंच्यांनी अशी घरां बांदल्या कारणान आमकां त्रास जाता आनी आमची ही वाट आसली, त्या वाटेचेर हेंच्यांनी हें देवूळ बांदपाक हें केलां. कितें तांकां विचारल्यार ते म्हणटा आमच्या जाग्यार आमी कितेंय करी, असो तेंच्यांनी म्हाका हें केलो. तेन्ना हांवें तांकां अशें सांगलें की अशें आसा, तेन्ना आमकां कितें तरी मातशी मदत कर म्हणून. तेन्ना तेणी सांगलें, म्हाका विचारलें तुजे जाग्यान केला? ना, म्हाज्या जाग्यान करूंक ना, तेंच्यांनी आपल्या जाग्यान केला बरोबर आहा, पण आमकां त्रास जाता तेंचो न्हू. म्हणटकूच तो म्हणटालो तूं कंप्लेंट केला? ना करूं, तो कंप्लेंट कर म्हणलो. हांवें पंचायतीक मागीर कंप्लेंट घातले, पंचायतीन तांकां नोटिसी काडल्यो, नोटिसी काडून सगळें जालें. आतां तेंच्यांनी DOP डेमोलिश ऑर्डर बीन काडली तांकां. आतां तेंच्यांनी DOPन स्टे घेतलेली आहा. आतां स्टे घेतल्या बरोबर आहा. आतां थंयसून पळोवंक गेल्यार हेंच्यांनी बांयो मारल्या आहात, सगळे कडेन एक एकट्याने बांय मारलेल्या आहा उदकाची. ती सगळी सिपेज जाता, उदक सगळें सांठोवन रावता. जाल्यार पांय घालून वयर सरतलो जाल्यार तेंच्या पांयांक फोड येता. हय, ताका विचार, हो आमचो जाणटो आसा एक, ताका विचारात, तो सांगतलो. तो आतां ह्या 2 वर्सांक देवंक ना शेतान, कित्याक ताका गेल्या वर्सा 2 वर्सां जाली तेज्या पांयांक फोड येयले आनी कितें तरी जाल्ले, ताका लागून तो आनी शेतान देवंक ना. तो आमचो एक जाणटो, आमचो गांवकार. सगळी शेतां कितकी लाख स्क्वेअर मिटर आसा? अरावंड 2 लाख स्क्वेअर मिटर आसतली. 2 लाख हय, सगळेच आसूंक शकता, पण म्हाज्या अंदाजा प्रमाणे सगळी पाड. हय, तेन्ना हांव CMA कडेन रिक्वेस्ट करता की हेचेर एक्शन घेवकूच जाय आनी आमकां हितूनसून न्याय गावंक. हे बाबतीत तुमचे स्थानिक आमदार आसा, मुख्यमंत्री आसा, हेंचे कडेन पत्र व्यवहार, लेखी पत्र व्यवहार केला? आमी पळय तुमकां हांवें आतां सांगल्या प्रमाणे आमी रावता शिवोले एरियान, आनी ही कंप्लिटली जागा जितली आसा पळय कोमनियाची जागा ही पडटा कोलवाळे एरिया. कोलवाळे एरिया पडल्या कारणान आमकां आमचो MLAचो आमकां सपोर्ट मेळचो ना. मेळटलो कोणाचो? कोलवाळे हेचो CB कन्सल्टन्सीचो. पण आमी थंय गेल्यार तुमी तो म्हणटा कितें, तुमी शिवोलकारां आनी आपूण कोलवाळेचो कोचो कितें करतलो, हो एक प्रश्न जाता भितर. म्हणटकूच त्या खातीर आमी कोणा कडेन अशें हे वचोंक ना. म्हणून हांवें मागीर ते फायनली ते विचार करून फायनली मागीर ते कंप्लेंट फायल केले हेंचेर. आतां तेंच्यांनी हे 12 जाणांचेर डेमोलिश ऑर्डर काडल्या. आनी एक आहा इलिगल कंस्ट्रक्शन थंय शेतान, म्हाज्या शेताच्या कुशीकूच आहा. ती प्रायवेट प्रॉपर्टी आहा, एक्चुली तो टेनंट आहा पळय, तेणी कोणा एका मायग्रंटाक विकलेली आहा. आतां तो थंयसर आपली दादागिरी करता. आज आम्ही शेतां करता, ते शेतांसून आमी पयलीं पुर्तुगेज टायमा पासून शेतां जी आमची चालू आहा, तेन्ना पयलीं आमकां व्हाळाचें पाणी काडून हें करचें लागा. आनी आतां 2-2 म्हयने पाणी कशेंच देवना, कारण हेंच्यांनी व्हाळाक सगळी माती घातलेली आहा, हयसर बांदल्या तेंच्यांनी घरांनी, आनी फाटल्यान आपूण फिलिंग करता तेचेर हेचेर कितें तरी हे सोल्युशन घेवन ते परत आहा तसो आमचो व्हाळ करून दिवचो. आमी ही शेतां लायता, खूब वर्सां जाली उदकानूच भरतात, उदकान भरतात आनी आमी इतली मेहनत करता, आमची सगळी मेहनत उदकानूच वयता एवरी इयर. आनी हांव न्हू चड पावस पडला म्हणटूच सामकेंच हें जालां. तुमकां दिसता सगळें उदीक भरलेलें आहा तें. आमी सगळे हें दांगरता, ओमता, कितें करता, सोरे सुरे सगळें आमचें उदकान वयता आनी कांयच हें ना. उदकाक वचोंक वाटना. आनी अहें गेले, अही देगेसान गेले तर ते शेतान देंवले म्हणटूच पांय हें करता, पांयांक फोड येतात. कशाक कित्याक खातीर? हे सगळी सिवरेज हेका शेताक सोडल्या न्हू म्हणून गेले म्हणटूच सगळे पांयांक मोठे मोठे फोड येतात आनी पांय कुसलेले कशे जातात. ही सगळी इलिगल. आदी अहें जायनासलें. आमी सगळीं शेतां लायताल्यो आनी सगळीं हें करताल्यो आनी जायी थंय वाट आहली. आमकां मिशीन थंयसान मिशीन हाडटा म्हणसर मदेंच रेमता, काडूंक चान्स ना. ही घरां पळयात तुमी खंय ती, कितें घालूंक चान्स ना. काडटलो जाल्यार मिशिनां आनी 5-5, 6-6 मिशिनां रेमतात. आनी मागीर आमी हातीन लुवन येला परू, हातीन लुवन येला, तेच्या हितून 2 रूम आनी आमी हातीन लुवन येला. मागीर ते म्हणलें आमी येयना. मागीर आमकां इतले 2-3 वर्सां जालीं मिशीन दिता आमकां. ती येवच्या दिसान पयलेच दिला ती आनी आतां येवन 2 वर्सां जालीं दिता. म्हटल्यार मिशीन दिवन आमकां फायदो आसना. म्हाजें नांव अरुण कलांगुटकर. आमी शेतां करताले न्हू कितकी वर्सां जालीं.
शेतां करताले. आतां कितें जालां हेंच्यांनी सगळे वाट लायला हांगर घरां बांदून, तरी ती सांगले आयकना आपलेचेच खरें. आतां कितें जालां ते कोणूच करूंक शेतां वचना. केल्ली शेतां भितर लुवपाक हे करपाक खूब त्रास जाता आमकां, खूब म्हणजे खूब त्रास जाता. आनी लोक कितें करता आपल्या जायना जाल्यार कितें लोक जायना जाल्यार शेतां सोडटात आतां. अशी भानगड आहा. कित्याक ह्या लोकांनी सगळी आमच्या शेताची वाट लायिल्ली आहा. आमी कितकीच वर्सां शेतां केल्ली आनी आमी आतां जाणटे सांगता. म्हजें नांव दोरेटी डिसोजा. म्हाजें काजार जालें आतां 30 वर्सां जालीं हांव शेत करतां. आनी 4 वर्सां आतां हें जालें मिशीन रोमता भितर आनी शेत करूंक मेळना. सगळी शेतां पिड्ड्यार जाता तुमचे. पिड्ड्यार जाता. आता हे उदक कितकेशें भरलेलें आहा? खूब बरें, उदीक आमच्या आहा. शेतान इतल्या आनी हांगरूच वचत जाल्यार तुका हांव हांगा सारकें दाखोवन देंवन दाखोवन जाल्यार दाखयता. पूण आता म्हाका सांग, वर्साचे 12 महिने उदीक ना वर्साचे 12 महिने ना गिमान चुकता. न्ही आता पयली वचपाची वाट आसली पळय, उदक वचपाची वाट आसली ती उदक वचपाची वाट सगळी ब्लॉक जाल्या. सगळी पुढे फुडें ब्लॉक जाला. हांगासर न्हू कुचेले थंय एका बोटणीच्या वार सगळे ब्लॉक जाला. ब्लॉक जाला. एक्शन ही घेवकूच जाय. आनी हांव सीएमा कडेन एक मागणें करता की ही कोण शेतान घरां बांदता पळय तेंची शेतां हे घरां ही काडूकूच जाय आनी आसा तशी शेतां ही करून दिवची. कित्याक जर तर तांकां शेतां करपाची ना जाल्यार इलिगल कंट्रॅक्शन करूं नाका. ती जागा कोणाक तरी अशी दियात शेत करपा खातीर. आमी करपाक तयार आसा, पण आमी म्हणिना आतां तेणी इलिगल केलां आनी तें आमकां दिया म्हणून. आमकां तें अशें नाका. पण ही जमीन जशी आसली पयली आसली तशीच ही जमीन आमकां शेतां करपा खातीर जाय. कित्याक एकट्याक लागून दुसऱ्याक त्रास जाता.